जय जय श्रीराम. श्रीराम, जय दुर्गे. जय मातृशक्ती. हांव शुभ लडकुणकर, दुर्गा वाहिनीचे विभाग संयोजिका. हांव सुजाता कामत, मातृशक्ती विभाग संयोजिका. आज आमी हांगासर यूथ हॉस्टेलान गुरुपौर्णिमेचो कार्यक्रम सादर केलो, कार्यक्रम केलो. तातूंत आमचे विश्व हिंदू परिशदचे अंडर दुर्गा वाहिनी तशेंच मातृशक्ती येता, तेंच्यांनी एकत्र मेळून कार्यक्रम केलो. थंयसर आपले विभागचे मंत्री विश्व हिंदू परिशदचे श्री मोहनजी आमशेकर, तशेंच आपले बजरंग दलचे विभाग संयोजक विराज देसाई आनी अन्य सगळे विश्व हिंदूचे कार्यकर्ते उपस्थित आशिल्ले. अरावंड 45 ते 50 संख्या आशिल्ली आनी कार्यक्रमाची सुरवात गणेश वंदनान जाली. तेजे मागीर आपले प्रमुख पावणे म्हणून नीता कामत मामाई ह्या संस्कृत शिक्षिका, पिपल्स हायस्कुलांतल्यान ती रिटायर जाल्ली आसा. तांकां 40 वर्साचो सुमार अनुभव आसा अशें आमी तांकां प्रमुख पावणे म्हणून उपस्थित आशिल्ले. तशेंच हांगासर मागीर तेंच्यांनी भुरग्यांक संबोधीत केलें. तेज्या मागीर आपले मोहनजी आमशेकर, विभागचे मंत्री आसा, तेंच्यांनी भुरग्यांक संबोधीत केलें. तशेंच तेज्या मागीर कार्यक्रमान फुडें भुरग्यांनी आमी गेल्या आठवड्यान जो आमचो वर्ग जाल्लो, त्या वर्गाक जे आमी तांकां नियुद्ध, दंड, यश्टी शिकयल्ले, सेल्फ डिफेन्साचे थोडे, तेज्या आधारीत तेंच्यांनी जिमनॅस्टिकाचेर मिक्स करून एक 5 मिनटाचें उत्कृश्ट नृत्य बसयलें. जें नृत्य फक्त काल बसयलें आनी आज तेंच्यांनी सादर केलें. आनी तशेंच मागीर तेज्या मागीर आरती जाली आनी कार्यक्रमाची सांगता जाली.